हांवें कितलेच फावट ऑनरेबल सीएमा कडेन मागलेले, हो केपेबल ना एज अ ट्युरिस्ट ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणून, ताका काडून उडोवचो म्हणून. पण आयज पर्यंत सीएमान ती दखल घेतलेली ना. पण आयजूय ह्या प्रेस माध्यमांच्या सगळ्या टॅक्सीवाल्याच्या माध्यमांच्या हांव सीएमाक आनी एकदां रिक्वेस्ट करता, तो ह्या पोस्टार केपेबल ना, ताका काडून उडोवचो. आनी ह्यान फुडें जे इलेक्शन जाता पळय तेणी बसचो न्हू, तेजे कडेन जर प्रॉब्लम सॉल्व जायना जाल्यार. तशेंच जो टोलाचो इश्यू आसा न्हू, टोलाक फाल्यां सकाळी टोल भरचो पडलो आमकां जाल्यार हांवें रिक्वेस्ट केला टोल करचो न्हू म्हूण टॅक्सीकारांक. आनी टोल केलो जाल्यार ह्या सगळ्या भावांचे हांवें एक उतार घेतला, जेन्ना टोल केलो म्हणटकूच गेस्टांक व्हरतले आनी टोला कडेन सोडटले. मागीर गेस्टांक चलून वचूं दी, जावं धांवून वचूं दी, जावं तेंच्या जीएमआराक घालूं दी, कोणाक कितें करता ते, तो आमचो विशय ना. आमचो विशय आसा की आमी त्या टोलाक आमी बळी पडचे ना आनी आमी त्या टोलाक रुपयाय दिवचे ना. कित्याक टॅक्सीकार जेन्ना 1 रुपया चड सांगता तेन्ना हो माविन गुदिनोच सांगतात हे माफिया म्हणून. आनी जेन्ना हे जीएमआर लुट्टा तेन्ना कोण माफिया ते माविनाकूय कळना आनी ऑनरेबल सीएमाकूय कळना. कित्याक हेणी जे उलयला असेंब्लीन पळय 500 करोड आमकां आमी टॅक्सीकारान हेका लुकसाण केलां म्हणटा पळय, आनी जे मिटराचे हेणी पयशे कितके जाले पळय ते कॅल्क्युलेशन करपाचे, आनी हेतूंतले हेणी कितले खाल्ले ते हेणी कॅल्क्युलेशन करपाचे. हांव मागता ह्या सीएमा कडेन ह्या माविन गुदिन्होक काडून उडय बीजेपींतलो.